सावड्डे असो एक मतदारसंघ आसा जंय भारतीय जनता पक्षान रिबेलियन जालें आनी भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार जरी आयलो तरी पूण तो कांय मतांनी निवडून आयलो. आतां ह्या रेबेलियनाचो अफेक्ट कितें जावपाचो आसा मतदारसंघाचेर 27चेर कितें जावपाचो आसा, जिल्हा पंचायतीचे रिजल्ट्स कितें आशिल्ले, ताका लागून कित्याक लागून भारतीय जनता पक्षाक इतली कमी मतां पडली आनी कितें जालें लास्ट 3 दिसांनी जाका लागून हे पुराय रिजल्ट्स उलटे पुलटे जाले ते जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा सावड्ड्या आनी वतले काना कोपऱ्यान आनी मेळटले लोकांक ह्या मतदारसंघाच्या आनी लिडरांक ह्या मतदारसंघाच्या जाणा जावन घेवपा खातीर जिल्हा पंचायतीचो रिजल्ट असो कित्याक आयलो. सावड्डे जिल्हा पंचायतीची मतमेजणी जेन्ना सुरू जाली तेन्ना अपक्ष उमेदवार आतिश गांवकार फुडें आशिल्लो. कश्टी, कळसय, आनंदवाडी, पोकण, मावळिंगे, करमणे, दाबाळ, कोंडली, बागवाडो सारक्या बुथांचेर ताका लीड मेळिल्ली. सावड्डेच्या मतदानान एक म्हत्वाची भुमिका केली ती म्हणजे सावड्डे पंचायतीन आनी थंय सगळें फॉर्च्यून चेंज जालें. जंय आतिश पयलीं लीड करतालो तेन्ना दिसतालें की सावड्डे पावल्या उपरांत तो थंय जिखतलो आनी BJP हरतली, पूण थंय सगळेंच फॉर्च्यून चेंज जालें. सो आमी मेळटले आतिशाक आनी एनालायज करतले की जालें कितें, वॉट वॉज हीज फिलींग देन आनी कितें जालें जाका लागून जे ट्रेडिशनली आमी धरताले की सावड्डे पंचायत दिपक पावसकरा बरोबर आसतली, गणेश गांवकरा बरोबर नासतली, ती भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावली. आनी आतिशाक हेंय विचारतलें की बीइंग एन इंडिपेंडंट ताणें जो अ कायंड ऑफ फायट डॅट ही हॅज गिवन ताचे विशयी उलयतले. सावड्डे मतदारसंघ आनी खास करून सावड्डे जिल्हा पंचायत मतदारसंघ हो भारतीय जनता पक्षाचो बालेकिल्लो म्हणून जाणा जाता. अशे वेळार दिसता की भारतीय जनता पक्षान कोणाकूय उबो केलो जाल्यार तो इजिली येता, पूण हे फावटी जेन्ना जिल्हा पंचायतीची वेंचणुकेची तयारी चलताली तेन्ना असो एक उमेदवार आयलो जाणें भारतीय जनता पक्षा मुखार मोठें आव्हान उबें केलें आनी तो हरलो फक्त 800 मतांनी, तो म्हणजे आतिश गांवकर. आमी आतिशाक मेळपाक आयिल्ले आसा सद्या ताज्याच जिल्हा पंचायत मतदारसंघान. देव बरें करूं, तूं वेळ दिलो म्हणून. रुपेश बाब, खास करून तुमी हांगा आयले ही कवरेज घेवपाक म्हणून तुमचे धन्यवाद. एक म्हणजे विमानाचेर तूं उबो राविल्लो, बरोबर. सो हांगा अशें म्हणटा की BJPचो बेस्टन सारको, भारतीय जनता पक्षान कोणें उबो केलो जाल्यार निवडून येताच तो. सो एक म्हणजे तूं उबो रावतना वरंट यू नोईंग की आपूण एक मोठी लढायेक वता म्हणून. रुपेश बाब, सांगता आसतना आज जेन्ना आमी पळयता की निवडणूक डिक्लेअर जाली तेन्ना इमिडिएटली म्हाका तिनूय पंचायत जी आमची सावड्डे पंचायत, किल्लपाल, दाबाळ आनी काले पंचायत हे लोकांनी म्हाका प्रत्यक्षान फोन केलो, मेळपाक येयले की बाबा तुवें ह्या निवडणुकीक वचपाक जाय. कारण म्हणजे कशें आसा, एक इतिहास आसा. 30 वर्सां जालीं आमची फॅमिली पॉलिटिक्सान आसा. म्हाजो डॅडी सरपंच आसलो, काका सरपंच आसलो, मम्मी 10 वर्सां सरपंच आसली. सो हें काम सगळें लोकांनी एनालायज केलें आनी म्हणलें की बाबा ह्या वेळार ST रिजर्व जाल्लो आसा सीट आनी आमकां दिसता की तुमी मुखार वचपाक जाय म्हणून लोकांच्या डिमांडाचेर हांव मुखार सरलो आनी निवडणुकीक गेलो. सो तूं पयलीं भाजपा कडेन मागली, तूं भाजपान आशिल्लो, पयलीं तूं भाजपाच्या युवा विंगान आशिल्लो, तूं भाजपाचो ऑफिशियली भाजपा सिंपथायझर वर्कर म्हणून आशिल्लो. तूं भाजपा कडेन टिकेट मागलेली आमदारा कडेन वचून की आपल्याक टिकेट दी म्हणून? हांव पळय भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर आसलेलो, पूण जेन्ना लोकांनी म्हाका सांगलें तेन्ना हांवें 2 तारखेक भारतीय जनता पार्टीच्यान रिजायन जालो. ऑफिशियली हांवें रेजिग्नेशन सबमीट केलें आनी तेजे नंतर कशें आसा, तेजे नंतर हांवें डिसायड केलें की लोकांचें म्हणणें आसा की ST रिजर्व जाला आनी भाजपान टिकेट दिल्ली आसा एक उमेदवाराक आनी तो पयलीं प्री डिसायड आसलो की तेणी 1-2 म्हयने पयलींच तयारी केली. जो कॅन्डिडेट आसलो तेणी पयलीं 2 म्हयने पयलीं डिसायड केल्लें की आपूण भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून, आनी तो लोकांक सांगत सुटलेलो. सो तेन्ना हांवें ती टिकेट आनी डिमांड करूं ना. हांवें लोकांचें म्हणणें आसलें की बाबा ताका टिकेट मेळटा जाल्यार तुवें इंडिपेंडंट रावपाक जाय. इंडिपेंडंटाची पयलीं केल्ली, कित्याक लोकांचो विशय आसलो की फाल्यां रिजर्व जालो जाल्यार आतिश गांवकर म्हणटा उमेदवार ह्या मतदारसंघाच्यान आसपाक जाय.
तो भारतीय जनता पक्ष तो रिबेलूच जालो, पक्षांतल्यान भायर सरून इंडिपेंडंट ना पण कशें आसता जेन्ना पार्टी कोणाकूय उमेदवारी दिली जाल्यार लोकूय दुखवता. लोकांचें म्हणणें आसा की एक बरो कॅन्डिडेट ह्या मतदारसंघाक जायो. आतां बॅकडेटेड कशें आसलें, एक सुवर्णा तेंडुलकर आसले, तेजेंय काम खूब आसा, 10 वर्सां झेडपी आसले, तेणी काम खूब केलां. पूण काम करता आसतना कशें आसा, समज ते जर उमेदवार आसलेले जाल्यार त्या पद्दतीन लोक म्हाका म्हणटा आसले की बाबा सुवर्णा आसा, जाल्यार त्या वेळार सुद्दां हांव विचार करता आसलेलो, कित्याक म्हाज्या गांवांत सुद्दां सुवर्णान कामां केल्यां, पूण हांव इलेक्शनाक वयचे पयलीं हांव सुद्दां तो विचार करतलो आसलो. पूण लोकांक कशें आसलें, एक कॅन्डिडेट जिल्ला पंचायत इलेक्शनाक एक बरो कॅन्डिडेट जाय आसलेलो, म्हणून लोकांनी म्हाका मुखार काडलो. दुसरी गजाल म्हणजे आमी पळयलें की 22 10 बुथांचेर तूं लीड आसा आनी 12 बुथांचेर ते लीड आसा. आतां 10 बुथांचेर लीड घेवप इज अ सायजेबल मतां. तूं फक्त 800 मतांनी पडला, 868 टू बी प्रिसायज मतांनी पडला. सो तुका फाटल्यान कोणें तरी हेल्प केला आसतलो. दीपक पावसकर तुजे बरोबर आशिल्लो. पळय कशें आसा, आमी आतां तुवें म्हणलें तशें आमी 10 बुथार लीड आसा. आमचें काम ह्या मतदारसंघाक कंटिन्यू आसलें. हांव इलेक्शना पुरतें केलें ना, आतां इलेक्शन जावन सुद्दां म्हाजें काम चालूच आसा. आमी लोकांक सदांच अवेलेबल आसा आनी लोकांचें म्हणणें घेवन आमी मुखार वयता. म्हणून आमी राजकारणांत इतले वर्सां आमी टिकलेले आसा. तेचे बरोबर कशें आसा, दीपक पावसकर हो हेका हांवें 2017 आनी 22 सपोर्ट केल्लो. सो त्या पद्दतीन तोच सपोर्ट तेणी म्हाका, जेन्ना हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून रावलो, तेणी म्हाका तितलेच उमेदीन आनी उत्साहान म्हाका सपोर्ट केला. सो ह्या फावटी ताणें सपोर्ट केला. म्हाका फूल सपोर्ट केला. म्हाजे बरोबर तो डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक येयलो आनी बाकीचो इतर म्हाका खंयच्याय बाबतींत कोणाकूय लिडर आसा तांकां गाठी भेटी करपाक जाय जाल्यार तो सुद्दां त्या टायमार अवेलेबल आसलो. सो आतां एक पळयलें आमी, सुरवातेक तूं लीड आशिल्लो. एवरीवन थॉट की आतां भाजपाचो उमेदवार पडटा म्हणून. जेंकां सावड्डेची रचना खबर आसा तांकां तरी दिसलें की पडटा म्हणून, कारण ज्या ट्रेडिशनल मत हातूंनी भाजपा येता पळय ते तूं लीड आशिल्लो. नंतर सावड्ड्या दीपक पावसकर तुजे बरोबर आसा आनी ते मोस्टली गणेश गांवकारा बरोबर नाचता सावड्डे पंचायत. थंय धरलेलें की नॅचरली आतिशाक पडटलें आनी तो आतां इजिली जिखून येतलो म्हणून. सावड्डे पंचायतीन जालें कितें की तुका म्हणजे तूं फाटीं उरलो? आयडियली तूं थंय आसपाक जाय आशिल्लो. सांगपाक म्हणल्यार कशें आसा, जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें त्या वेळार इलेक्शन डिक्लेअर जालें त्या वेळार सगळ्यां चड वारें सावड्ड्यानूच जाल्लें. सावड्डेच्यान म्हाका चड फोन कॉल येताले आनी ह्या इलेक्शनाक तूं म्हणटा तो एक बरो उमेदवार म्हणून म्हाका त्या सायडीच्यान चड प्रमाणान म्हाजो नांवाचेर चर्चा आसली. मागीर कितें जालें, सावड्ड्यान जशें इलेक्शन लागीं येतना थोडे फार ते म्हाजे घर स्किमीचे लोकांक हें दाखयलें. तेजे नंतर जॉब दिता म्हणून प्रोवायड केले. मायनींग जे इश्यूज आसा ते रिजॉल्व करता म्हणून. मागीर तो सर्टन फॅक्टर जो आसा पळय तो लोकां कडेन हें जालो. आनी तेजे नंतर सुद्दां कशें आसा, आमी पळयताले की आमकां बरे पैकी मतदान जातलें सावड्ड्यान, पूण खंय तरी तें कमी पडलें आमी. कित्याक आतां तुका सांगपाक म्हणल्यार कशें आसा, आमकां 12 तारखेर सिम्बॉल मेळ्ळा. तें हो मतदारसंघ व्हडलो, डोर टू डोर कॅम्पेन करपाक सादारण हे मतदारसंघाक 12 ते 13 दीस तरी लागता मिनिमम. पूण ते आमी 6 ते 7 दिसान कवर केलें. म्हणजे इतले शॉर्ट टायमा भितर ही वोट बँक घेतली आमी 4672. इज अ बीग मार्जीन. कोणी इंडिपेंडंटान म्हाका दिसता झेडपी इलेक्शनां इतली घेतली ना, पूण ती आमी केली. पूण कशें आसा, आनी एक 4-5 दीस तर आमकां सुबेज मेळयले जाल्यार आमी ती 450 मतांचो डिफरन्स आसा पळय तो आमी काडूंक शकताले. ओके, 450 हाफ करी 450 म्हळ्यार ती करपाक जाताली. ताका आनी एक 4 ते 5 दीस आमकां एक्स्ट्रा जाय आसलेले. एक 2-3 फॅक्टरी सावड्डे काम केले अशें आमी आयकलां. ते एक म्हणजे संकेत आर्सेकर आसा, ताणें काम करपाक नोटान सुरू केलें. दॅट ऑल्सो टर्न दी वोट्स हें म्हणून आयकलां. इज इट ट्रू? कशें आसा, संकेत आर्सेकर हो एक BJPचो कार्यकर्तो आनी लिडरूय म्हणून पळयता, कित्याक तेजें काम चलता. सो तेजो इम्पॅक्ट खंय तरी पडत. कित्याक सांगता, लिडर म्हणटरे आनी पक्षाक लागून ताका काम करपाकूच जाय आनी अवश्य करप. आनी म्हणटरे तो खंय तरी एक तो इफेक्ट जाला आसा. कित्याक प्रत्येक BJPचे लिडर पर्सनली आतां सांगपाक म्हणल्यार एक 4-5 प्रॉमिनंट लिडर ते सगळे तुटोन पडले. म्हाका डिफीट करपाक लागून ते तुटोन पडले. म्हणून मे बी सगळ्यांचे कलेक्टिवली काम करून म्हाका दिसता सुवर्णा तेंडुलकर वॉज वर्किंग फॉर BJP फूल हार्टेडली. मागीर संकेत वॉज वर्किंग BJP आनी आमदारांनूय मातसो नेट मारलो दिसता त्या भोवान आपलो हें म्हणटकर फूल.
कशें आसा? विनय तेंडुलकर खंयचे वटेन आशिल्लो? विनय तेंडुलकर पक्षा वटेन आसलो आनी पक्षाचें काम करपाकूच जाय, कित्याक पक्ष सोडून तांकां काम विनय करपाक मेळना. तेंडुलकर हे 5 जाण तर सारके. सामकें. म्हणजे तूं पळय, इतले गोंयान खंयच अशे लिडर आसपाना की एक मतदारसंघात इतले लिडर खंयच आसपाना. हे सावड्डे मतदारसंघाकूय आसा आनी एक विलास देसाई विलास देसाई तो पक्षाकूच आसा. सो इतली हे ताणें सगळे नेट मारलो काय ताजी? ना, ते बीजेपी पक्षाक लागून तेणी काम केलें सगळ्यांनी आसा. नेट मारलो. सगळ्यांनी नेट मारलो आनी ते 5 ते 6 लिडर एक सायडीन आनी वर्सीस 1 आतिश गांवकर. म्हणजे इतली मतां पडप म्हणल्यार लोकांचे खंय तरी मनान हांव आसलो म्हणून ही म्हाका मतां मेळ्ळ्या. ओके, देव बरें करूं. धन्यवाद. आतां परत बीजेपीन वतलो काय रावतलो इंडिपेंडंट? सध्या इंडिपेंडंट आसा आनी इंडिपेंडंट लोकांचे काम करीत मुखार वयतलो इंडिपेंडंट म्हणून. इंडिपेंडंट. देव बरें करूं. धन्यवाद. हे आशिल्ले एडवोकेट आतिश गांवकर, इज अ प्रॅक्टिसींग लॉयर, आनी इंडिपेंडंटली तांणी मतदारसंघात वारें अशें तयार केलें की सुरवातेचे रावंड्स आसा ते रावंड पळयत जाल्यार आतिश जिखताशें जालें, पूण शेवटाक जेन्ना सावड्डे पंचायत एरिया आयली तेन्ना सगळीं पानां पलटलीं आनी भारतीय जनता पक्ष जिखलो. आमी फुडें वतले आनी लोकांक मेळटले आनी एनालायज करतले सावड्डेचे सॉलीड मरे सावड्डे ते टायप, म्हणजे सावड्डे जालें कितें जाका लागून हो निकाल आयिल्लो आसा. सावड्डे टावनान एनालायसीस केल्या उपरांत आमकां दिसलें की आमी गांवगिऱ्या वाठारांत वचचें आनी थंय एनालायसीस करचें, आनी आतिशाक मेळ्ळ्या उपरांत आमकां दिसलें की तेजे इलेक्शन एजंटाकूय मेळचें. सो आमी वचपाक लागले सद्या आनी मेळटले विकास देसाय हांकां, जे किल्लपार दाबाळ पंचायतीच्या ओपोजीट तांचें शॉप आसा थंय वतले आनी तांकां मेळटले आनी जाणून घेतले एंटायर एनालायसीस फ्रॉम अ पर्स्पेक्टीव ऑफ इलेक्शन एजंट हू हॅज लॉस्ट दीस इलेक्शन. खंयच्याय उमेदवारा नंतर जर इलेक्शनाचो रिजल्ट एनालायज करपाचो आसत जाल्यार ताका मेळपाचें तो एक मनशाक, ते म्हणजे इलेक्शन एजंट. सो आमचे बरोबर आसा विकास देसाय, इलेक्शन एजंट फॉर आतिश गांवकर, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट, द वन हू लॉस्ट बाय अ व्हेरी थीन मार्जीन. हाव डू यू एनालायज एंटायर रिजल्ट? जालें कितें आनी लास्ट 3 दिसांनी जालें कितें? पळय कशें आसा, स्टार्टींग जेन्ना फिल्डाक काम चलतालें तेन्ना आतां पळोवपाक गेल्यार आमकां शॉर्ट टायम मेळ्ळो. शॉर्ट टायम मेळ्ळे त्या कारणान 8 दिसा भितर जें कितें आसा तें सगळें एंटायर, म्हणजे तुका सिम्बॉल सुद्दां एक 2-3 दीस पयलीं मेळ्ळो. 3-4 दीस भितर तुका सगळें कंप्लीट कवर करपाक जाय आनी एरिया कमी ना, 3 पंचायती. सो 2 दीस पयलीं सुद्दां इन फेवर 1200 आतिश गांवकर लीड जाता. हें फिल्डा वयल्यान आमकां एनालायज जालें की आमकां विक्ट्री आसा अशें. पूण लास्ट 2 ते 3 दीस पयलीं आमगेले सुवर्णा तेंडुलकर, जे एक्स ZP चेअरमॅन बी आसा, सुवर्णा तेंडुलकर तो आनी हार्सेकर, संकेत हार्सेकर, हे दोगांनी एकदम जोम धरलो आनी थोडोसो मतांचो जो फरक दाबाळ पंचायती आसा, सुवर्णान बरीचशीं मतां जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाची हालयली आनी ते सायडीच्यान सावड्डे आनी काल्या थंय मतां हाडली. तेजो गॅप हो 800-850 मतांचो जो गॅप जो आयला आनी आतिश गांवकर पडला, तो 800 मतां ती लास्ट 2 दिसां खातीरच सगळी जाली. सो संकेतान बी थंय सावड्डे नेट मारला आनी हय, संकेतान नेट मारलो ते सायडीच्यान आनी हे सायडीच्यान सुवर्णान आपल्याली बरोच नेट मारलो. सो कशें आसा, आतिश गांवकर हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आनी एज अ लॉयर हांवूय लॉयर. सो वी आर हॅविंग सम डिफरंट व्ह्यूज वेगळे आमचे. सो आमचें मत इतलें आमचें इंडिविज्युअल आसल्या कारणान आमचे फाटल्यान फक्त एक एक्स PWD मिनिस्टर प्रभू पावसकर, तो बाकीचो असो सेलिब्रिटी किंवा दिग्गज मनीस असो कांय ना. सो जें कितें आसा तें दीपक पावसकर किंवा आतिश गांवकर हेंचे हेजेरूच सगळो प्रचार माध्यमान किंवा जे लोकांचे ओग जातीची मतं पडल्या ती तेजेर त्या प्रमाणेच मतं पडले. आतां बारीक पयला की आमी एनालायज करतना परत सावड्डे पंचायतीन येतात. अशें दिसतालें की ओके आतां आतिश जिखलो म्हणून सुरवातेची फेरी पळयत जाल्यार. आनी म्हाका वॉट वॉज युअर रिएक्शन? तूं जेन्ना बशिल्लो थंय तेन्ना? म्हाजी रिएक्शन, आय वॉज शॉक. कित्याक आमकां ज्या प्रमाणे फिडबॅक आयिल्ले त्या प्रमाणे आतिश थंय बरोच लीड जावपाचो सावड्ड्या. हांगा आमी दाबाळ पंचायती कडेन लीड जालोच, पूण त्या बरोबर हांगाय लीड जावपाचो. आतां तशें पळोवपाक गेल्यार एक 500 मतांनी सुद्दां 500 मत सुद्दां जर एक्स्ट्रा सावड्डे पडलेलीं सावड्ड्या आनी काले एक 400-500 पडले जाल्यार आमगेलो गोल आसता अचीव जातालो. तुमकां एक्चुअली 400 मतां जाय आशिल्लीं, 800चे हाफ केल्यार 400, तांचे 400 मायनस जाता. पूण तरी आमी एक्चुअली
800 वयरूच हें करताले. फक्त कितें जालें सिच्युएशन उलटी जालें. हां. आमी 800 वयर म्हणटाले ते तांकां गेली आनी लास्ट 2 दिसाच्या प्रकरणा खातीर ती 800 मतां थंय गेली आनी आमी हरले. आतां हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पळयलां की खुबशे दिग्गज आसा आनी आतां 27 इलेक्शन पळयता आसतना ह्या इलेक्शनाच्या प्रिझमांतल्यान पळयत आसा. हय. आय एम आस्किंग एज अ वोटर फ्रॉम सावड्डे. वॉट डू यू थिंक जातलें कितें भाजपा मदींच चडावड जावपाची शक्यता आसा? म्हाजे म्हणण्या प्रमाणे आतां आज जें सिच्युएशन जालें झेडपीचें तें जावचें नासुल्लें. हां. जेन्ना पयलींचे BJPचो एक प्रोटोकॉल आसलो, BJP स्टडी करताली कॅन्डिडेटाचेर. आतां तें खंय तरी फाटीं पडटा अशें म्हाका दिसता. कित्याक पयलीं तेंगेलो CID रिपोर्ट आसतालो त्या प्रमाणे लोकेलिटी कशें आसा, कितें आसा, मनीस कसो आसा त्या प्रमाणे फुडें वताले. आतां तो खंय तरी प्रोटोकॉल आतां फुडले इलेक्शनाक BJPन विचार करपाचो कॅन्डिडेट कोण दवरतलो तेजेर सगळो शो जातलो. हे सगळें एनालायज कर. कितें आसा लोकांकूय पटपा जाय. पर्सनॅलिटी इफेक्ट करता आतां. पयलीं भशेन ना. पयलीं कितें आसलें लोक थंब मारताले, सांगलें तें जातालें. आतां ती परिस्थिती उरली ना. आतां लोक विचार करता, लोक शिकल्या आनी BJP काम करता ना म्हणना पूण त्या बरोबर BJPन कॅन्डिडेट तिकेट जो कॅन्डिडेट आपूण एपॉयंट करता तो सुद्दां परफेक्ट त्या प्रमाणेच आसपा जाय अशें म्हाजें मत, म्हाजें इंडिविज्युअल मत. 27 हय 27 आय एम नॉट अगेन्स्ट BJP. 27 यू आर विथ BJP? ना विथ BJP अशें म्हळ्यार कशें आसा पळय पर्सनॅलिटी मॅटर्स. हांव तेंच म्हणटा. आय एम एज्युकेटेड पर्सन. मनीस पळोवन म्हाका समज BJPन जर मनीस जर बरो दवरलो आय एम विथ BJP. नाव ऑल्सो आय एम विथ BJP इफ BJP गिव्स अस अ गूड कॅन्डिडेट मॅटर्स. फाल्यां अशें जावपा जायना हांव जाका सपोर्ट केलो तो फाल्यां म्हाजे फाटल्यान एक 50-100 लोक आसतले किंवा 200 लोक आसतले. ते खंय तरी म्हाजो खंय तरी एक हें उरतलो की तेंगेलें कितें आयलें जाल्यार हांवें तें करपा जाय. फाल्यां त्याच कॅन्डिडेटान जर म्हाकाच पळयलें ना जाल्यार तांकां कितें पळयतलो. काम जावपाक जाय. मेन काम जावपा जाय. काम म्हत्वाचें. देव बरें करूं वेळ दिलो. अशें न्हय की हांगा फक्त भाजपा आनी आतीश वेंचणूकय उबो राविल्लो. हांगासर ब्रह्मानंद गांवकार इंडिपेंडंट, राजेंद्र शिरोडकार काँग्रेस, सपनेश गांवकार RGP, उर्मिला कालेकार आप ही उबी राविल्ली. पुणून तांचे मदल्या सगळ्यांचीच डेपोजिटां जप्त जाली. उरले ते फक्त भाजप आनी भाजपाचो रेबेल. पुराय रिजल्ट जर एनालायज केलो जाल्यार आमकां कळटा की हांगा 10 बुथांचेर आतीश जाल्यार 12 बुथांचेर भारतीय जनता पक्ष लिडींग आशिल्लो. सो आमी आतां अशे कांय बुथांचेर वता आनी कांय पंचांक मेळपाक ट्राय मारता जंय रिजल्ट घुंवले आनी रिजल्ट दुसऱ्या वटेन गेले. आमी आसा सद्या कालाय पंचायती कडेन आनी मेळटले पंचायतीचे सरपंच बाळू रेकडोंक यांचे कडेन. सद्या आमी पळयले पंचायत भाजपाची पूण आतां खास करून तुमच्या बुथाचेर भाजपाक 4 मतां कमी पडली आनी आतिशाक चड पडली. 4 मतां म्हणटा व्हडलो असो कांय डिफरन्स ना पूण खंय तरी मातशे लोक फाटीफुडें खंय तरी जाता न्हय मातशें ताका लागून एक 4 मतांची लीड ताका मेळ्ळी आतिशाक. आनी आमी आमचे तरेन आमचे परेन आमी बरें काम केल्लें अशें BJP खातीर. आमचे गणेश भाऊ आसा पळय गांवाक आमचे ह्या आमदार आसा आनीक प्रमोद सावंत हेंचे मार्गदर्शना खाली आमी लोकां कडेन बरें काम केल्लें आनी बरें हाणें गेल्लें. पूण लोकांच्या मनांतलें आमकां कितें म्हणून कांय कळना तरी आसतना आमकां आमच्या बुथार एक 4 मतांची लीड ताका मेळ्ळी आतीश गांवकार म्हणटा ताका आनी 4 मतांनी आमी मातशे डिफेट जाले. तातूंत फुडले इलेक्शनां आतां विधानसभेचें इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी ती भरून काडटले तेजे आनी प्लस करपाचे आमी प्रयत्न करतले. 4 इजी भरून काडपा मेळ्ळी. 4 कोण ते सोदून काडा पयलीं. आमी 4 सोदून काडपाक प्रयत्न करतले आमी सोदपाचे आनी कोण ते सोदतले आमी आनी गेले म्हणून आमी कितें कांय करूं शकना न्हू. एंटायर आतां आमी सावड्डेची जी जिल्ला पंचायत निवडणूक आसा ती भाजपा वर्सीस भाजपाच जाल्ल्या भशेन जाल्ली आसा. तो भाजपान आशिल्लो. तेजे भाजपाचे खुबशे समर्थक ताज्या बरोबर आशिल्ले कारण ताजे वावर आसा, ताज्या डॅडीचो वावर आसा, ताज्या काकाचो वावर आसा, ताजी मम्मी म्हाका दिसता पंचायत राजकारणान आशिल्ली पयले. सो हे सगळे पळयत जाल्यार भाजपा विरुद्ध भाजपाच जाली अशी दिसता तुमकां निवडणूक. फ्रेंडली फायट जाल्ल्या भशेन ओन्ली कमळ जिखलें ना
तो ॲक्च्युली ते पयलीं म्हणजे भारतीय जनता पार्टी वांगडाच आसलेले पयलीं, पूण हालीं एक वर्स 2 वर्स तेंचे तितलो हें कांय BJP बरोबर तितलें कांय हें नासलेलें. आनी आमचो एक्स PWD मिनिस्टर आसलो दीपक पावसकर, तो ताणें बरो सपोर्ट केलो ताका. आनी तेजें मातशें खंय तरी लोकां भितर मातशें रिलेशन आसा तें बरें आसा आनी तें ताका मातशें चड बऱ्याक पडलें, फायद्याक पडलें. आजूच 27 आतां समज आमी 27च्या पर्स्पेक्टिवांतल्यान पळयतले हांगा कोणें कितें करप जाल्यार हे सगळी लेसन्स घेवन 27 वचचें पडटलें तुमकां. हय, आमकां मातशें बरें काम करचें पडटलें हेज्यान. सगळें आमचें आतां आमकां आमच्या सावड्डे मतदारसंघाच्यो 7 पंचायती, म्हणून आमकां 2 झडपी आसल्या कारण 4 तेवडे वता आनी 3 हांगा उरता, सावड्डे उरता. म्हणटा आतां आमी मातशें हांगा खंय तरी आमच्यो 3 पंचायती आसल्यो त्यो मातशें खंय वयर सकयल जाले आसा. नेट मारचें पडटलें. नेट मारचो पडटलो. आमकां बरें मातशें फुडें प्रयत्न करचे पडटले आमच्या आमदाराक आनी आमकांय जे कार्यकर्ते आसा पार्टीचे, आमी पंच सरपंच म्हणून तांकां आमकां बरें मातशें हें करचें पडटलें. म्हणजे सावड्डे पंचायतीन हे म्हणजे भाजपाचो मान राखलो, सावड्डे पळयत जाल्यार लीड मेळ्ळी थंय हय आनी ताका लागून हे हय. मातशें सो गांवांनी मातशें लक्ष घालचें पडटलें तुमकां. अशें बारीक बारीक गांवांनी मातशें लक्ष घालचें पडटा. वयर सकयल कितें करता आनी म्हाका एक सांगा, सावड्डे मतदारसंघान तशें पळयत जाल्यार पयलीं मगो आशिल्लो, नंतर भाजपा जालो. हांगा काँग्रेसचो आमदार म्हणटा तो केन्नाच दिवना हेच्या पयलीं. आमचे यादीन तरी ना, आमकां पयलीं खबर ना. पयलीं म्हणून MJP सुद्दां खूब पयलीं ती मोहन आमशेकर मोहन आमशेकर. तेजे नंतर विष्णू प्रभू आशिल्लो. तेजे नंतर एकदां साळगांवकर म्हणे अनिल साळगांवकर तो इंडिपेंडंट जावन येयलो. आनी एकदां दीपक पावसकार येयलो मगोचेर मगोचे हेजेर. मागीर ते भाजपा जॉयन तो रोखडोच मागीर BJPन आयलो. आनी म्हणजे कितलींशीं वर्सां जाल्यां आमी BJP हांगा सावड्डे मतदारसंघान हे आतां. 27चे सांगा कितें कितें जातलें तें. आतां भाजपा कार्यकर्तो म्हणून सांगू नाका म्हाका, नॉर्मल सांगा 27 कितें जातलें हांगा. 27 भाजपा विरुद्ध कोण आसतलो हांगा अशें दिसता? हांगा भाजपा विरुद्ध कोण वचपाक शकना, कोणाक हें ना हांगा. म्हणजे आमचे जे कोणाक भारतीय जनता पार्टी फुडली तिकेट दितली 27क, ते लोक सगळे तेजे वांगडाच आसतले BJP वांगडा. हांगा काँग्रेसीचें कांय येत ना. म्हणजे काँग्रेस हांगा तशी व्हडली ना, आम आदमी पार्टी ना, RGP बी हांगा ना, RGP कांय ना, तशें नेट ना RGP बी. ना. भाजपा विरुद्ध इंडिपेंडंट जावचो पडलो कोणी. भाजपा विरुद्ध भाजपाचोच इंडिपेंडंट. पूण विधानसभेचे सीट येवपाक हांगा दुसरे हेजे बरें मुश्कील आहा BJP सोडून. BJP सोडून प्रोवायडेड तुमच्या मदलेच कोणी बंडखोरी करून भायर तशें आतां करतात न्ही लोक बंडखोरी, वचत थंय चल्ल्यात न्ही ती अशें एकमेकाचे पांय ओडपाचें चालू आसता न्हू. ओके, देव बरें करूं. अच्छा. भाजपान केल्ल्या वावराक लागून गांवगिऱ्या वाठारांनी मतां पडली, पुणून अपेक्षे प्रमाण पडूंक ना. निवडणुकेचो धामधूम जेन्ना सुरू जाली जिल्हा पंचायतीची सावड्डे मतदारसंघात, तेन्ना सगळ्या जाणांचें एक मत आशिल्लें की हांगचे आमदार आनी सभापती गणेश गांवकार हांच्या पॉप्युलरिटीचो कस हांगा लागतलो. कारण जो उमेदवार सिलेक्ट जालो तो होल हार्टेडली गणेश गांवकार हांणी सजेस्ट केल्लो उमेदवार आशिल्लो, ताच्या फाटल्यान उबे राविल्ले. आनी खुबशे जाण म्हणटा की ह्या उमेदवाराक टिकेट दिवपा खातीर हांगा पुराय मतदारसंघ यश्टी केल्लो. बारा बुथां मदीं असो एक बूथ आसा जंय आतिश फॅक्टर आसा तो काम करूना, आनी त्या एक बूथ आसा म्हणजे कुयणामळ बूथ, आनी थंयचे रिप्रेझेंटेटीव आनी एक्स सरपंच ऑफ काले पंचायत नरेंद्र गांवकर. सो 128 लीड दिली तुमी. 108 लीड दिली तुमी त्या हातून, तुमच्या हातून. आमी पयलें ओवरऑल जे 22 आसा भितर 10 कडेन आतिश लीड आसा सगळ्या बुथांनी आनी 12 कडेन BJP लीड आयिल्ली आसा. सो तुमचे ते 12 भितर तुमचो एक हें येता. चॅलेंज आशिल्ली ना? चॅलेंज कांय नाशिल्ली सांगपा म्हणल्यार. पयलीं सुवातेर आमचे हो कुयणामळ वार्ड आसा तो कित्येक वर्सां जाले BJP डॉमिनेट करता आनी BJP हांगासर खूब काम केल्लें आसा. ताका लागून हांगासरली आनी प्रत्यक्ष पळोवपाक गेल्यार 99च्यान हांगासर विनय तेंडुलकर जेन्ना आमदार जालो तेन्ना सुद्दां ह्याच वाड्यान काले गांवां भितर भारतीय जनता पार्टी लीड दिल्ली. आनी हो वार्ड आसा तो कुयणामळ म्हणटा तो प्रत्येक फावटी BJPचोच लीड आसता.
बीजेपीच असता. बीजेपीच असता. तर पण आता इंडिपेंडंट कोणी येवप आणि दुसऱ्या पक्षाच्या दुसऱ्या सिम्बॉलाचेर एरोप्लेन ते बी इतली मतां काडप म्हणजे भारतीय जनता पक्षाक खंय तरी एक विचार करपाचो वेळ आयलो असो ना कांयच विचार करपाक गरज ना. कित्याक लागून थोडेच कशें आसता एरोप्लेन म्हणून आयिल्लो फॅक्टर आयिल्लो तो आमचे आनी एक तितून भितर गांव आसा तितून भितर थंय थोडे रिलेटीव आसता तितून भितर थोडी मतां वता आनी थोडे कशें आसता एकच पार्टी केन्ना फूल स्विंग मतांय पडना 5ची केन्ना पडपाकच ना वयर सकयल आसता 104 मतांची ह्या बुतान लीड मेळ्ळी खूब जाली पळोवपाक गेल्यार. आनी पळोवपाक गेल्यार एरोप्लेन आयलो आनी BJP पार्टीक इफेक्ट जालो हितून तरी ह्या बुतां तरी कांय प्रश्नच येना कित्याक मत हे पळोवन मारता विजन पळोवन मारता लोक. आनी भारतीय जनता पार्टीन हे आमचे वाडा तरी भरपूर काम केल्लें आसा. तुमी आतां येता आसतनाच पळयल्लें एक ओवरब्रीज इतले सुंदर रस्ते आमचे लोक हांगा कालांतरान रावता एक 200 वर्सां रावता काली गांवचें डिस्ट्रिब्युशन जायी पूण BJPन केल्ले कामाचे बदल्या म्हणून लोक वोट करता. तो पूल पयलीं कितें आशिल्लो बारीक पूल आशिल्लो पूल कांय नाशिल्लोच आमगे काली गांवाचे 2 पार्टिशन जायी. हां. आमकां व्हळ आसा पावसा येता तेन्ना काले गांवचे खूब पेपराचे बित्राचे गाडी व्हांवून वयता हें जाता फ्लडींग जाता आनी आमकां त्या व्हळांच्यानच बायपास करपाक सावड्ड डॅम कनेक्टींग त्या व्हळा उदकांच्यान वचपा पडटा. ते व्हाळांतल्यान गाडयो काडटा व्हळांतल्यान गाडी काडप आनी पावस चडयल्यार गांवची 2 टुटाटूट जायी आनी व्हळांचेर गाडी व्हांवून येवन वचप. आतां हे BJP गव्हर्मेंट येयल्ले डबल इंजीन सरकार आहा सेंट्रलाचे आनी गोंयचे हेजे माध्यमांतल्यान आमचे प्रमोद सावंत आसा तशेंच आमचे विजनल लिडर गणेश भाऊ आहा यांची समजदार घेवन हो एक पूल जाल्लो आसा आनी हे गांवांक खूब बेनिफीट आसा आनी सरावंडींग एरियाक हो पुलाचो खूब इम्पॅक्ट बरो आसा. केन्ना बांदलो हो पूल तुमचे? आतां आमचो 23 इनॉग्रेशन जाल्याचें आतांच हालींच 23 ताजी हे केन्ना बांदलेली फावंडेशन स्टोन केन्ना फावंडेशन घातिल्लो? 22 घातिल्लो. रोखडे 1 वर्सान जालो. एक ते एक 18 म्हयन्यान चलता फास्ट रेल्वेन काम केलें तें. अच्छा डबलिंगाचे प्रोसेसा टायमार रेल्वेन करून दिलो तो एप्रोच गोवा गव्हर्मेंटान घातलो सगळे आमदारान आनी CMन घालून रस्तो ब्रिज ना हय ब्रिज रेल्वेन बांदला पूण एप्रोच रोड सगळो सरकारान बांदला. सरकारान बांदला आनी ब्रिज जावपाचे सरकारचे CMचे चड इनिशिएटीव आसा न्हू नाल्यार CMन तर इनिशिएटीव घेवन दखल दिना आनी आमदारान दखल दिना तो जावं शकनाशिल्लो. सो ताका लागून हांगा मतां भाजपाक भिवपाची गरज ना ना भाजपा विभागांत हो काली गांवचो हो बालेकिल्लो आसा भाजपाचो कित्येक वर्सां जालीं हेच गांवांक केन्ना लीड अशें केन्ना जालें ना लीडच जाता भाजपा लीड जाता. लीड जाता 27 कितें म्हणटा तुमी 27 अपेक्षा भाजप आतां हांगा पळयत जाल्यार दुसरे पक्ष आतां म्हणसर तरी कांय ना 1 वर्साच तांकां करतलो कितें जाल्यार पूण सद्या भाजपात दिसता ह्या भाजप मतदारसंघांत. आसता हे मतदारसंघात आनी ओवरऑल डेव्हलपमेंट पयलें दुसरी खंयच्याय तरी हितून मतदारसंघाक गेलो आनी आमचे सावड्डे मतदारसंघ गेलो रस्त्याची फेसिलिटी बरी आहा सगळे रोड आमचो एकय रस्त्याक खणकूल नासताले अशें विजन दवरून गणेश गांवकारान काम केल्लें आमदारान. म्हाका एक सांग पळय आतां भाजपाचे विजयी उलयतना आमी सावड्डेचे उमेदवारांची यादी जर काडली सद्या इच्छूक उमेदवारांची ती बरीच लांब आसा. आतां कशें आसा सगळेच कोण पंच जातले सरपंच जातले कोण आदले उदले आसले सगल्यांक एक हें आसता अपेक्षा आसता आपूण आमदार जावपा आपूण आमदार पूण कोण काम करता तेज पळोवपाय पार्टी काम करता. आतां गणेश भाऊ विजनरी लिडर आसा खंयचेच तो कामावटेन खंयच फाटी फुडना आनी पार्टी चिंतून तरी पळयलें जाल्यार निश्चित भाऊकच तिकेट मेळटली अशें आमकां तर दिसता. आनी हांगसर लोक कितें आसा पार्टीचेरच काम करता कमळ पळोवन वोटींग करता. कमळाक वोट कोणूय रावल्यार जाता कोणीय रावले येता पूण गणेश भाऊ पळोवपाक गेल्यार कामूय बरें आसा. आमचे तरी डेव्हलपमेंट पळयलो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयलो हो खूब मोठ्या काली गांवचो केल्लो आसा आनी खूब उदरगतीचें काम जाल्लें काली गांव. ताका लागून गणेश भाऊकूच फुडल्या फावटी पूण तिकेट गणेश भाऊक फुडले फावटी मेळटली ती पार्टीची डिसिजन पूण आमची तर दिसता गणेश भाऊकूच तिकेट मेळटली. आतां हायकमांड कितें डिसिजन घेता तें आमी काय सांगूंक शकना ती वेगळी गजाल पूण आमी इच्छूक गणेश भाऊ मेळटा म्हणून इच्छूक आमी पार्टीचे आनी गणेश भाऊ पार्टी. बाकीचे जे आसा ते आतां आमी पळय विनय तेंडुलकर एवरी टायम रेसीन आसता ते एक सिनियर लिडर आसा नांव घेतना जाल्यार संकेत आरसेकर आसा थर्ड विलास देसाय आसा तोय म्हाका दिसता इज इंट्रस्टेड. आय हॅव नॉट मॅट हिम विदावट हीज परमिशन आय एम नेमींग म्हणून आतां कोण कशें इंट्रस्टेड आसता ते आमी काय ग्रावंड लेवल कार्यकर्ते सांगूंक शकना. पळय आतां फाटींच आमी हेजें पळयलें ZPची इलेक्शन पळयलें तितून संकेतानूय काम बरें केल्लें आसा भाऊनय काम केल्लें आसा. तुमी आनी कोणाचें नांव घेतलें जाल्यार आमचे काली पंचायतीन तांचो कांय इम्पॅक्ट ना आनी काली पंचायती ते भोंवल्याय ना आनी खंयचे रेसीच्यान ते आपूण दावेदार म्हणटा ते आमीय सांगूंक शकना भारतीय जनता पार्टीचेर. आतां तुवें विचारलें म्हणून सांगता जेन्ना डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन मोहन गांवकार हो कॅन्डिडेट दिल्लो तेन्ना त्या कॅन्डिडेट वयल्यार आपूण असो संकेत कसो भोंवलो गणेश भाऊ गांवकार कसो भोंवलो विनय तेंडुलकर कसो भोंवलो तशें
कॅम्पेनींग करता आसतना काले गांवां तरी आमकां दिसना हे हांव नांव घेता तितलें दिसलें उरले कोण आमकां काले गांवां तरी दिसलें ना कॅम्पेनींग करता आसतना तर तुमच्या खातीर हे तीग जाण आसा मेन तीग जाणां भितर म्हणल्यार पार्टी कोण सर्वस कोण आहा पार्टीचे हायकमांड कोणाक टिकेट दितले ते म्हत्वाचें. ते म्हत्वाचें आमचेर कांय ना हांगसर तरी भाजपा सदांच लीड आसता आनी लीड आसतलीच देव बरें करूं. थँक्यू थँक्यू. सावड्डे मतदारसंघात भाजपाचे दिग्गज आसात, मात अशा वेळार इतली शक्त कित्याक लावची पडली ही गजाल भाजपाक विसरूंक जायना. तर तुम्ही पळयलो सावड्डे जिल्हा पंचायत मतदारसंघाचो नियाळ. आता ह्या नियाळाच्या शेवटाक एक दोन गजाली आमच्या दोळ्या मुखार येता. एक म्हणजे हांगा भाजपा विरुद्ध भाजपा जाल्ली आनी 27 जर ह्यो गजाली जाग्यार घालूं ना जाल्यार भारतीय जनता पक्षाक भाजपा विरुद्ध भाजपा हांगा पळोवची पडटली. दुसरी गजाल म्हणजे जर सावड्डे पंचायत जी भाजपा बरोबर हरशी नासताली, जाचेर वर्चस्व आसतालें दीपक पावसकरांचें, ती पंचायत भाजपा बरोबर रावली आनी ताका लागून हो पुराय जो रिजल्ट आसा तो भाजपाच्या फावरान जालो. तुम्ही पळयता ती खाशेली कार्यावळ बिफोर इंक ड्रायज, जाचे वरवीं आमी मतदारसंघांनी वता आनी तुमच्या बोटावेली शाई सुकच्या पयलीं आमी तुमकां मेळटा आनी जाणून जावन घेवपाचे आमी यत्न करतात की हे इलेक्शन कशें आशिल्लें. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.